Sancoale residents are ready to fight tooth and nail to ensure that the village remains under the town and country planning department and not become a part of Vasco planning area. Sancoale residents complained about improper basic amenities like water, electricity, roads and garbage collection in the village. They claimed more projects in the village by land sharks would only add to Sancoale's burden. They have also decided to raise the issue at the next Gram Sabha. They say they want development but not at the cost of the village identity. The panchayat feels that a decision to put Sancoale under the MDPDA is not in the interest of the villagers. Sancoale public akte naka mhanun ami gram sabha proposal gatle ani te kadun vadle sa public ak naka jalyar ata don option urle to ata mandate bachan staff ata staff ak lagun kone gyoba jante itun self interest astle. आता जर तर सेल्फ इंटरेस्ट आसा जाल्यार आमी वगैरे रावचे ना. स्टाफाचे म्हणटा देर आर सो मेनी ऑप्शन्स. हांवें म्हाज्यान तेका फुकट एक एडवायस दिवपाक जाता. डिझॉल्व कर MPDA कित्याक जाय तुका नाका न्हू. पयली पेमेंट करपाक पयशे ना, डिझॉल्व कर आनी तेंकां आनी खंय तरी घाल दुसरे डिपार्टमेंटान. आनी सेल्फ इंटरेस्ट आसा जाल्यार सांकवाळकार वगैरे रावचे ना. बेश्टेच ओपोज करना लोक. आमकां पयलीं सद्या थंय जुवारी आसा. जुवारीन काम करपी लोक आसात ते ओपन रावतात. इलिगल रावतात ते बरें आसा पूण तांकां टॉयलेट ना. आनी ते पळय टॉयलेट करता ते ओपन करतात. कमीत कमी 20,000 तरी लोक थंय ओपन टॉयलेट करतात. आनी तो सगळो पळय देंवता तो आमच्या गांवान देंवता. आज थंय इन्फ्रास्ट्रक्चर ना. PDA हाडली, थंय प्रोजेक्ट हाडले, हायरायज बिल्डींग हाडले, ते प्रॉब्लम जाता. आमचे मता प्रमाणे आमकां सद्या जी परिस्थिती आहा आमी TCP-चेर आहा. मागीर TCP-चे आसले आमकां बरें. एज अ विलेज आमकां आमगे आयडेंटिटी उरतली. आनी PDA-चे जाले नंतर ते कितें जाता, सिटी एरिया जाता. सिटी एरिया जाल्ल्या कारणान आमगे गांवची जी आयडेंटिटी आहा ती स्लोली स्लोली आमगे नाच जातली. सो ताका लागून म्हाका दिसता आमकां TCP-च बरी. आमचो जो इशू आहा पळय न्हू, सगळे लोकांक जे कितें बरें दिसता तेजेर आमी थरावाक आसतलेच की लोकांक जर नाका जाल्यार आमी नाका म्हणटले. पूण सगळे लोकांचेर डिपेंड आसा. हांव एकटो कांयच तेजेर डिसिजन घेवपाक सोदिना. पूण जे लोकांचे व्यू आसा ते आमचो गांव गांवच उरपाक जायो. हांगा हे शहर जाल्ले नाका कोणाकच.